दीस बुधवार ऑक्टोबराची 2 तारीख 2024. पयलें वाचप जोब प्रवादाच्या पुस्तकांतलें अध्याय 9 वाक्य 1-12 14-16 पर्यंत. जोबान जाप दिवन म्हळें, तुमी सांगतात तें सारकें म्हणून हांव खरेंच जाणा, पूण आपूण नितीवन म्हूण दाखोवंक मनशाच्यान कशें जायत? तो देवा कडेन विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्या हजारांतल्यान एका प्रश्नाक लेगून ताच्यान जाप दिवंक जावचें ना. देव गिन्यानान सर्व जाणार, पदवेन सर्व बलिश्ट, ताका विरोध करूंक कोण शाबीत उरला? तो पर्वत एके सुवाते वयले दुसरे सुवातेक व्हरता आनी तांकां ते कळीत जायना. आपल्या रागान तो परतून घालता. तो पृथ्वी तिच्या स्थानांतवन हलयता आनी तिचे खांबे थरथरतात. तो सुर्याक फर्मायता आनी तो उदें नासता रावता. मोर मारूंक तो नेकेत्रां बंद करता. तो एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता आनी दर्याची उंच ल्हारां मस्तिता. ताणें सप्तर्षी आनी मृगशीर, कृतिका आनी दक्षिणेची नेकेत्रां केली. ताची कृत्यां वर्ती आनी आटापूंक असाध्य. ताची विस्मितां मापा मेजपा भायली. तो म्हजे कुशीच्यान वेता तरी म्हाका दिसना. तो फुडें वेता तरी म्हाका कळीत जायना. तो कितें काडून व्हरीत जाल्यार कोण ताका आडायत? तूं कितें करताय अशें कोण ताका सांगत? तर हांव ताका कसली जाप दिवंक सकान? वा ताचे कडेन वाद करून कसलीं उतरां उलयन? हांव निरपराधी जाल्यारय ताका जाप दिवंक हांव शकचो ना. म्हज्या नितीदारा लागीं हांवें दया मात मागूं येत. हांवें ताका उलो मारलो जाल्यार तो म्हाका जाप दीत? म्हज्या ताळ्याक तो कान दिता म्हणून म्हाका विश्वास ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 78 10-20-11 12-13 14-15 पर्यंत. श्लोक. म्हजे मागणे सर्वेस्परा तुजे सदरे मुखार पावोवन दी. देवा, दीस रात तुका उलो मारीत आसां. तुजे मुखार म्हजे हात जोडीत रावता. मेल्ल्यां खातीर तूं कितें विस्मितां करतलोय वे? वा मेल्लीं उठून तुजी स्तुती करतलीं काय? श्लोक. म्हजे मागणे सर्वेस्परा तुजे सदरे मुखार पावोवन दी. फोंडांत तुजे दयेची, नासाच्या लोकांत तुज्या विश्वासपणाची खबर उलयतात वे? अंधकाराच्या गांवांत तुजीं विचित्रां, पाताळांत तुजें नितीवंतपण कळोन येता. श्लोक. म्हजे मागणे सर्वेस्परा तुजे सदरे मुखार पावोवन दी. हांव तर सर्वेस्परा तुका उलो मारतां. दीस उजवाडटना म्हजे मागणे तुजे मुखार सरता. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा तुवें म्हाका सांडलाय? कित्याक तुजें मुखामळ म्हजे तावन लिपयताय? श्लोक. म्हजे मागणे सर्वेस्परा तुजे सदरे मुखार पावोवन दी. शुभ वार्ता. मातेवा प्रमाणे शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 1-5 आनी 10. त्या वेळार जेजूसशी येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राज्यान सकटां वरणी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदेगांत उबो केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यान रिगचे नात. जो कोण आपणाक खालतो करून ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्यांक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाकात.
कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी ताचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचें मुखामळ कळनासतना पळयतात. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेजूच्या शिस्ता मदें तर्क चलो नासलें. जेजू तांचो राय जाल्ले उपरांत ताच्या राज्यांत प्रमुख स्थान कोणाक मेळाजें म्हणून संवसाराच्या राज पदवे खातीर ती चिंतून आसले. पूण जेजूचें राज ह्या संवसाराचें न्ही आसलें. देखून जेजू तांकां सांगता, सक्टांनी ल्हान जाल्ले खरीत, भुरग्याचें मासूमपण आनी खालतेपण आपणायल्ले खरीत, देवाच्या राज्यांत रिगूंक असाध्य. ह्या संवसारांत आमी पदवे खातीर, मान गौरवा खातीर जियेता. पूण सर्गराजाक आमी रिगूंक आशेता तर ल्हान भुरग्यां परी जावची गरज आसा. आमच्या करण्यांनी देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरिजे आनी भावार्थांत आमी वाडाजे. इसाया प्रवादी मुखान देव म्हणटा, म्हजी चिंतनां तुमची चिंतनां न्ही, म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्ही. देव मनीस चिंतचे बरें चिंतिना. आमचे जिणेंत कितेंय वायट करता तर ताका हांवें देवाक शिनूंक जायना. देवाक कितेंय करूंक साध्य आसा. तशेंच देवाचे दिश्टींत एक बलिश्ट असहायक जावंक शकता आनी एक असहायक बलिश्ट जावंक शकता.